संयुक्त वीज नियामक आयोगान 2025 ते 26 ते 2029 ते 30 या 5 वर्सां खातीर सरासरी 4% वीज दरवाड मंजूर केल्या। ही नवी वीज दरवाड 1 ऑक्टोबराच्यान लागू जातली। वीज खात्यान 2025 ते 26 ते 2027 ते 28 खातीर 4.8 ते 5.9% दरवाड करची म्हणून प्रस्ताव दिल्लो। ह्या दरवाडीचो आम आदमी पार्टीन खर निषेधूय केला। संयुक्त वीज नियामक आयोगान 2025 ते 26 ते 2029 ते 30 या 5 वर्सां खातीर सरासरी 4% वीज दरवाड मंजूर केली। JERCन वीज दरवाडीचेर 9 मेक जनसुनावणी केल्ली, पूण ह्या जनसुनावणेक लोकांनी वीज दरवाडीक खर विरोध केल्लो। आराखडा प्रमाण वीज खात्याचो सद्याचो ट्रान्समिशन आनी वितरण तुटवाडो 12.2% आसा। रामा काणकोणकार आजुनूय बरो जाल्लो ना, ताचेर उपचार चालू आसात, पूण ताची भलायकी आजुनूय स्थिर ना। ताका धड उलोवपाक लेगीत सारकें जमना। दुसरी गजाल म्हटल्यार रामान जबानी दिवंक नाशिल्ल्यान तपास आडखून उरला म्हणटात ते सामकें चुकीचें आसा। ताका लागून ताची भलायकी बरी आसा म्हणून जे सांगतात ताणें रामाच्या भलायकेचो हेल्थ रिपोर्ट कोणें दिला तें सांगचें अशें रामाच्या बायलेचें म्हणणें आसा। रामाची भलायकी आजुनूय सुदारलेली ना अशें रामा काणकोणकाराची बायल रती काणकोणकार सांगता। मात्र जे कोण उलयतात की रामाची भलायकी सुदारल्या तांच्यांनी फुड्यान येवन पळोवचें रामाक की रामा कसो आसा ते उपरांतूच तांकां कळटलें अशें रामाच्या बायलेचें म्हणणें आसा। नागव्या गॅस सिलिंडराच्या वेवसायांत आशिल्ल्या अशोक बिश्नोय ह्या वेपाऱ्याचेर हल्लो करपाचो प्रकार उक्ताडार आयला। मूळ राजस्थानचो अशोक बिश्नोय हो 35 वर्सांचो तरणाटो नागव्या एका भाड्याच्या रुमांत रावतालो। मंगळारा उसरा राती अशोक आपल्या रुमांत आशिल्लो तेन्ना ताचेर कांय जाणांनी लोखणाचे रॉड घेवन हल्लो केल्ल्याचें कळटा। गंभीर दुखापत जाल्ल्यान अशोक हाका म्हापशेच्या आजिलो हॉस्पिटलांत व्हेल्लो। उपरांत फुडल्या उपचारा खातीर ताका GMCत दाखल केलो। आपल्याचेर हल्लो करप्यां मदीं 3 थळावे तरणाटे आसात आनी 4 राजस्थानी आशिल्ल्याचे अशोक सांगता। गॅस सिलिंडर वेवसायांत आशिल्ल्या आदल्या दुस्मानकायेंतल्यान हो हल्लो जाला आसूंये असो दुबाव अशोकान उक्तायला। ह्या प्रकरणात हणजूण पुलिशेचो सध्या फुडलो तपास चालू आसा। दसऱ्याच्या काळात थळाव्या शेतकार आणि फूल उत्पादकांक प्राधान्य दिवपा खातीर वोकल फॉर लोकल उपक्रमा अंतर्गत ताची म्हायती शेतकी खात्याच्या वेबसायटीचेर जाहीर केलेली आसा आनी उपलब्धूय आसा। गिरायकांनी शेतकऱ्यांक थेट संपर्क साधून फुलां तांच्या कडल्यान खरेदी करून थळाव्या उत्पादकांक प्रोत्साहन दिवचें अशें आवाहन शेतकी खात्याचो संचालक संदीप फळदेसायान केलां। गोंयच्या शेतकऱ्यांक प्रोत्साहन दिवपा खातीर वोकल फॉर लोकल हो उपक्रम सुरवात केल्लो। ह्या उपक्रमा अंतर्गत आतां 28 हेक्टर सुवातेर रोजांची लागवड केल्या, जातूंत 380 शेतकार हळडुळ्या आनी नारंगी रंगाच्या रोजांचे पीक घेतात। ह्या शेतकऱ्यांक केंद्र तशेंच गोंय सरकारा कडल्यान दर हेक्टरा फाटल्यान 75,000 रुपया अनुदान मेळटा अशें संचालकान सांगलें। रानवटी जनावरां कडल्यान शेतांची नासधूस केली जाल्यार शेतकऱ्यांक शेतकरी आदार निधी अंतर्गत लुकसाण भरपाय दितात। त्याच येवजणे अंतर्गत पेडण्या वाठारांतल्या शेतांची नाशेडी केल्ल्या शेतकऱ्यांक लेगीत लुकसाण भरपाय दितले आनी ह्या शेतांची मोजबाब सध्या सुरू आशिल्ल्याची म्हायती शेतकी खात्याचो संचालक संदीप फळदेसायान दिली। फाटल्या कांय दिसां सावन ह्या ओमकार हत्तीन पेडणे, तांबोशा ह्या तोरशा ह्या वाठारांत खुबसो धुमाकूळ घातिल्लो आनी शेता भाटांचे बरेच लुकसाण केल्ले। ह्या धर्तरेचेर थळाव्या शेतकऱ्यांनी सरकारा कडेन मागणी केल्ली की आमकां शेताची जी लुकसाण जालेली आसा ती भरपाय दिवची म्हणून। रानवटी जनावरां कडल्या शेताची नासधूस केली जाल्यार शेतकऱ्यांक शेतकार आधार निधी अंतर्गत लुकसाण भरपाय दितात। त्याच येवजणे अंतर्गत पेडण्या वाठारांतल्या शेतांची नाशाडी केल्ल्या शेतकऱ्यांक लेगीत लुकसाण भरपाय दितले अशें शेतकी संचालकान सांगलां।
कुडचिडे वाठारांतल्या ल्हान वर्सां पिरायेच्या चलयेचें अपहरण केल्ल्याच्या आरोपाखाला दिवचल पुलिशेन एका तरणाट्याक अटक केल्ली आसा, जाल्यार पिडेस्त चलयेची सुटका केल्या. मजगतीं न्यायालयान दुबावित तरणाट्यांक 7 दीस पुलीस कस्टडी मंजूर केल्या. कुडचिडे वाठारांतल्या 17 वर्सां पिरायेच्या चलयेचें अपहरण करपाचो हो प्रकार सोमारा घडिल्लो. ह्या विशीं पिडेस्त चलयेच्या बापायन कागाळ करतकीच दिवचल पुलिशेन गुन्यांव नोंद करून दिवचलच्या लाखेरे वाठारांत रावपी 21 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्याक अटक केली. ह्या दुबावित तरणाट्यान पिडेस्त चलयेक अनवळखी सुवातेचेर दवरून तिचेर लैंगीक अत्याचार केल्ल्याचो आरोप आसा. मायणा कुडतरे पुलिशेन दवर्ले वाठारांत धाड घालून मोबायल चोरपी रॅकेटाचो पर्दाफाश केलो. ह्या चोरांकडल्यान 15 मोबायल जप्त केले. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण हे चोर मायणा कुडतरे आनी कालांगूट वाठारांतल्यान मोबायल फोन चोरताले आनी ते कर्नाटकान व्हरून विकताले. ह्या प्रकरणांत पुलिशेन दोगांक अटक केलेली आसा. कर्नाटक शिमोगा वाठारांतलो 21 वर्साचो किरण जी आनी 19 वर्साचो अरुण DC अशें अटक केल्ल्या दुबावितांचें नांव जावन आसा. हे मायणा कुडतरे तशेंच कालांगूट वाठारांतल्यान मोबायल फोन चोरताले आनी ते कर्नाटकांत व्हरून विकताले. मायणा कुडतरे पुलिशेन ही कारवाय केली. मायणा कुडतरे पुलिशेन ही कारवाय केली. दवर्ले वाठारांत धाड घालून हे मोबायल चोरपी चोरांक अटक केली. दोगांक अटक केलेली आसा. कालांगूट तशेंच मायणा कुडतरेच्यान हे फोन चोरताले, मोबायल फोन आनी कर्नाटकांत व्हरून विकताले. म्हापशा उत्तर गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत काळजाक पीळ घालपी अशी घडणूक घडली. एका बायलेन जल्मल्ल्या बाळाकूच म्हापशा हॉस्पिटलाच्या शौचालयांत उडोवन थंयच्यान पळ काडली. ही घडणूक शौचालय नितळसाण करता आसतना उजवाडाक आयली. कामगारांनी ह्या घडणुकीची म्हायती हॉस्पिटलाच्या वैजकी अधीक्षक आनी दोतोरांक दिली. दोतोरांनी घडणूक थळाचेर वचून ह्या सुवातेची पळोवणी केली, तपासणी केली. तेन्ना हे पुराय जे प्रकरण आसा ते तेंचे तडार आयले. स्पश्ट जाले उपरांत म्हापशा पुलिशेक ह्या घडणुकीची सविस्तर म्हायती दिली. पुलिसांनी घडणूक थळाचेर वचून पंचनामो केलो आनी त्या भुरग्याक तपासणे खातीर GMCत दवरिल्ले आसा. दुबावीत बायलेचेर अकाली प्रस्तुती उपरांत गर्भ सोडून दिल्ल्याचो गुन्यांवा खाला कागाळ नोंद करून तपास सुरू केलेलो आसा. ह्या प्रकरणांत हॉस्पिटलांत आशिल्ल्या CCTV कॅमेरांची सध्या तपासणी चालू आसा. कोंकण रेल्वे पुलिसांनी आनी रेल्वे संरक्षण दळान व्हडली एक कारवाय केलेली आसा. मडगांव रेल्वे स्टेशनाचेर एका कुख्यात चोराक धरलो. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण डोंबिवलीच्या एका बायलेन रेल्वेंतल्यान आपले भांगर चोरयेक गेल्ल्याची कागाळ केल्ली. ते प्रमाण सांपळो रचून पुलिसांनी मडगांव रेल्वे स्टेशनाचेर कर्नाटक दांडेलीच्या साहिल मुनीर अहमद कक्केरी ह्या एका कुख्यात चोराक अटक केली. ताचे कडल्यान 15,22,000चे भांगर जप्त केले. तातूंत मंगळसूत्र, कोडो, ब्रेसलेट, कांकणां, कानांतली अश्यो वेगवेगळ्यो भांगराच्यो वस्तू जप्त केलेल्यो आसा. तशेंच 3 फोन लेगीत ताचे कडल्यान जप्त केलेले आसा, जाची किंमत 1,25,000 जाता. देखून पुलिसांनी वट्ट 17,22,000चो मुद्देमाल जप्त केलो. पुलिसांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण चोरिल्ले भांगर विकून चोराचो दिल्ली वचपाचो प्लान आशिल्लो. पुलिसांक ताचे कडल्यान रेल्वेच्यो तिकीटी सांपडल्यो. ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास पुलीस करतात. बुधवारा पुलीस महासंचालक वर्षा शर्मा हिणे दक्षिण गोंयच्या सगळ्या पुलिसां वांगडा आढावो बसका घेतली. ह्या बसकेत दक्षिण गोंयचे सगळे पुलीस हजर आशिल्ले. दक्षिण गोंयांत जावपी गुन्यांव आनी ताचेर खर लक्ष दवरपाचो आदेश सध्या तांकां दिलेलो आसा. त्याच बरोबर दक्षिण गोंयचो घुवळे वखदां पंगड जो आसा तो बरें काम करता अशें पुलीस महासंचालक वर्षा शर्मान सांगिल्लें आसा.
बेतोडे जंक्शन ते उद्देगीक वसणूक मेरेनच्या रस्त्याची अवतिकाय जाल्ली आसा। यो वच करप्यांक खूब त्रास सोंसचे पडटात। हो रस्तो दुरुस्त करपाची मागणी जायत आसा। हो रस्तो दुरुस्त करपाच्या कामाची मुजत 8 सप्टेंबराक पुराय जाता। सुमार 12 कोटी 28 लाख रुपयांची निधी रस्तो दुरुस्त करपा खातीर दिल्ली, तरी लेगीत ह्या रस्त्याचें काम पुराय जावंक नाशिल्ल्यान थळाव्यांनी तिडक उक्तायल्या। संबंधीत खात्यान ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक ब्लॅकलिस्ट करचो अशी मागणी थळावे करीत आसात। तशेंच दिवाळी पयलीं हो रस्तो दुरुस्त करचो अशी मागणी थळाव्यांनी लावन धरला। मायणा कुडतरी पुलिशेन दवर्ले वाठारात धाड घालून मोबायल चोरपी रॅकेटाचो पर्दाफाश केला। ह्या चोरट्यांकडल्यान 15 मोबायल चोरट्यांकडल्यान जप्त केलेले आसा। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण हे चोर मायणा कुडतरे आनी कालांगूट वाठारांतल्यान मोबायल चोरून कर्नाटकांत विकताले खंय। ह्या प्रकरणात पुलिशेन दोगांक अटक केल्या। कर्नाटक शिमोगा वाठारांतलो 21 वर्साचो किरण जी आनी 19 वर्साचो अरुणा DC अशे अटक केल्ल्या दुबावितांचें नांव जावन आसा। मायणा कुडतरे पुलिसान दवर्ले हांगासर धाड घालून मोबायल चोरपी ह्या चोरट्यांचो पर्दाफाश केलो। ह्या चोरट्यांकडल्यान 15 मोबायल जप्त केल्यात। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण हे चोर मायणा कुडतरे आनी कालांगूट वाठारांतल्यान मोबायल फोन चोरताले आनी कर्नाटकांत विकताले खंय। ह्या प्रकरणात पुलिशेन दोगांक अटक केल्या। डॉनबॉस्को ऑडिटोरीयन नावेली स्पोर्टिंग क्लबाक 2-0 गोलान हारून सा जुदे दे आरियल पंचायत कप फुटबॉल सर्तीच्या क्वॉर्टर फायनलीत प्रवेश केलो। हंसलूम फुडारदोन 27व्या मिनटाक गोल करून डॉनबॉस्को ऑडिटोरीक 1-0 गोलान आघाडी मेळोवन दिली। पहिल्या गोलाच्या 2 मिनटां उपरांत विन्सेंट बार्बोजान आनीक एक गोल करून डॉनबॉस्को ऑडिटोरीची आघाडी 2-0 गोलान वाडयली। दुसऱ्या अर्धात नावेली स्पोर्टिंग क्लबान गोल करपाचो यत्न केलो, पूण तांकां यश आयलें ना आनी निमणे कडेन डॉनबॉस्को ऑडिटोरीन ही मॅच जिखून सर्तीच्या क्वॉर्टर फायनलीत प्रवेश केलो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ म्हटल्यार RSSच्या शतक वार्षिक सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हणून हजर आविल्ले। हो सुवाळो दिल्ली आंबेडकर आंतरराष्ट्रीय सेंटरात जालो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन आपल्या भाशणांत राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाच्या स्थापनाच्या 100 वर्सां पुराय जावपाचो तांच्यांनी उल्लेख केलेलो आसा। तांच्यांनी म्हटलें की तांच्या ह्या राष्ट्रसेवेच्या प्रवासा खातीर देश खूब अभिमान बाळगिता। RSS जगातली सगळ्यांत व्हड NGO आसून प्रेरणा दिवपी आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन म्हटलें। RSSची संघटना 25 सप्टेंबर 2025 सालांत स्थापन जाली आनी हो RSSचो शताब्दी सुवाळो जावन आसा। 100 वर्सांची राष्ट्रसेवा एक व्हड गौरवपूर्ण कार्य आसा तांचें। व्यक्तिनिर्माण सावन राष्ट्र निर्माणाचें लक्ष घेवन भारताच्या कल्याणा खातीर लाखांनी स्वयंसेवकांनी आपले जीवन समर्पित केलेलें आसा। ताका लागून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन तांची तोखणाय केली। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाच्या शतक वार्षिक सुवाळ्या वेळार ताणें राष्ट्राक दिल्ल्या योगदाना खातीर खासा तयार केल्लो यादिस्तीक टपाल स्टॅम्प आनी नाण्याचें लोकार्पण केलें। RSSचो शताब्दी सुवाळो दिल्लींतल्या डॉक्टर आंबेडकर आंतरराष्ट्रीय सेंटरांत आयोजीत केल्लो आनी हाका राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचे सरचिटणीस दत्तात्रय होसाबळे, केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत आनी दिल्लीची मुख्यमंत्री रेखा गुप्ता लेगीत हजर आशिल्ली।
लेह लडाख हांगासर आतां कर्फ्यूंतल्यान हळू आतां लोकांक थाकाय मेळपाक लागिल्ली आसा. करता करता हळू लोक आतां भायर सरपाक सरिल्ले आसा आनी आपल्या कामकाजात व्यस्त जाता आसतना जे चित्र सध्या लेह हांगासर दिश्टी पडटा. लेह हांगासरचे बाजार आतां हळू उगडपाकूय लागल्या. कांय अत्यावश्यक गजाली घेवपाक लेहचे थळावे जे आसात ते भायर सरता आसतना आतां लेहात दिश्टी पडटा. फाटले कांय दिसा सावन लेह लडाख हांगासर प्रतिबंध चालू आशिल्ले. लोकांक भायर सरप किंवा एकठांय येवप मंजुरी नाशिल्ली. ताका लागून आतां हळू थंयचो माहोल जो आसा तो सुदारतना दिश्टी पडटा. लेह लडाखाची सध्या स्थिती पूर्वपदाचेर येता आसतना दिश्टी पडटा. दिल्लीची मुख्यमंत्री रेखा गुप्तान नवरात्रीच्या 9व्या दिसा महानवमीचेर राजकीय बालिका माध्यमीक विद्यालय हैदरपूर हांगासर शालिमार बागात कन्या पूजन केलें. ह्या वेळार तिणें चलयांच्या बद्दल उलोवप केलें. चलयो आमच्या देशा खातीर महत्वपूर्ण काम बजयतात अशें तिणें उलोवप केलें. नवरात्रीच्या 9व्या दिसा महानवमीच्या ह्या फाटभुंयेर तिणें कन्या पूजन केलेलें आसा. बालिका माध्यमीक विद्यालय हैदरपूर शालिमार हांगासर तिणें ह्या कन्या पूजनात वांटो घेतलो. त्याच बरोबर उत्तर प्रदेशाचे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हाणें लेगीत नवरात्रीच्या 9व्या दिसा शारदोत्सव ज्या दिसा मनयतात त्या दिसा नवमी तिथीचेर देवी भगवती हिची प्रार्थना केली आनी कन्या पूजन लेगीत केलें. ताणें हें पूजन गोरखनाथ मंदिरांत केलें. योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेशाचे मुख्यमंत्री हाणें गोरखनाथ मंदिरात कन्या पूजन केलें. त्याच बरोबर नवरात्रीची 9 राती जी आसा त्या उत्सवा खातीर देशवासियांक परबी लेगीत भेटयली. उत्तर भारतात सध्या कांय ठिकाणाचेर अचकीत पावसान परतून एकदा हाजेरी लायिल्ली आसा. गुवाहाटी हांगासर जोरदार पावस पडिल्ल्यान सध्या रस्ते थंयचे उदकापोंदा गेलेले चित्र दिश्टी पडटा. लोकांक यो वच करपाक उदकांतल्यान वाट काडीत वचचें पडटा. रस्ते सध्या तुंबिल्ले आसा. गोंयांत लेगीत फाटले कांय दिसा सावन पावसान हाजेरी लायली. येल्लो अलर्ट हवामान खात्यान जारी केलेले. ह्याच फाटभुंयेर उत्तर भारताच्या कांय जाग्यांचेर सध्या पावस पडटनाचे चित्र दिश्टी पडटा. गुवाहाटी हांगासर जोरदार पावसान हाजेरी लायली आनी रस्ते उदकापोंदा गेले. इतलो मुसळधार पावस गुवाहाटीत पडिल्लो आसा. थंयचे जनजीवन लेगीत विस्कळीत जालेले चित्र सध्या दिश्टी पडटा. गुवाहाटींतल्या ह्या रस्त्यांचेर भरिल्ल्या उदकाक लागून येरादारीक लेगीत आडखळी निर्माण जाली. 3 वर्सां पयलीं जीएमसींत जाल्ल्या नोकर भरती प्रक्रियेची सप्तका भितर विस्तारांत म्हायती दिवची मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठान सरकाराक निर्देश दिल्यात. तशेंच प्रतिज्ञापत्रूय सादर करचें सांगलां. सोमारा ह्या प्रकरणाची सुनावणी जातली. फुडली सुनावणी 9 ऑक्टोबराक जातली. ही जी सुनावणी आसा ती सोमारा जाल्ली. गोमेको 2022 वर्सा नोकर भरती जाल्ली तेन्ना 1372 पदां खातीर 23,000 परस चड अर्ज दाखल जाल्ले. ह्या नोकर भरतीत एकाच वाठारांतल्या उमेदवाराक निवडल्यात. देखून ही नोकर भरती बेकायदो आशिल्ल्याचो दावो करीत ह्या प्रकरणात शैलेन वेलिंगकर हाणें उच्च न्यायालयांत याचिका दाखल केल्ली. गोमेको 2022 नोकर भरती जाल्ली तेन्ना 1372 पदां खातीर 23,000 परस चड अर्ज थंय दाखल जाल्ले. तेन्नाचो
तो मामलो आसा ताचेर फुडली सुनावणी 9 ऑक्टोबराक जातली. केपें डॉन बॉस्को उच्च माध्यमीक विद्यालया कडेन वचपी रस्तो खणून दवरिल्ल्यान पुराय रस्तो चिखलान माखिल्लो आसा. ह्या विशीं गोमंतक टीव्हीन बातमी प्रसारीत केल्ली. हाची दखल घेत केपेंच्या उपजिल्लोधिकाऱ्यान हाची दखल घेत रस्तो बेगोबेग दुरुस्त केलो. हो रस्तो दुरुस्त करचो म्हणून केपेंच्या उपजिल्लोधिकाऱ्यान उपजिल्लोधिकारी कडेन मागणी केल्ली. त्या उपरांत रोखडोच संबंदीत अधिकाऱ्यांनी चिखलाच्या रस्त्याचेर ही खडी घालून हो रस्तो तात्पुरतो सारको करून दिलेलो आसा. गोमंतक टीव्हीन जी बातमी प्रसारीत केल्ली ताचो हो इम्पॅक्ट आसा. ह्या रस्त्याचेर भुरगे निसरोन लेगीत पडलेले. चिखलांतल्यान वता आसतना तांकां आडमेळी येताल्यो, ताका लागून तांच्या पालकांनी कागाळ केलेली. भुरग्यांक पोसके घेवपाच्या आंकडेवारींत राज्यांत चलयांक पोसके घेवपाची संख्या चड आसा. एका तेंपाचेर चलो जल्माक येवप हें श्रेश्ठ मानताले. ही मानसिकता पुसून उडोवन आतां चलयांक तितलेंच म्हत्व आशिल्ल्याचें स्पश्ट जालेलें आसा. फाटल्या 7 वर्सांत राज्यांत एकूण 128 भुरग्यांक पोसका घेतल्या. हातूंत चलयांचो आंकडो चड आसा. सांख्यिकी आनी कार्यक्रम अंमलबजावणी मंत्रालयान जारी केल्ल्या चिल्ड्रन इन इंडिया ह्या अहवालांतल्यान हें स्पश्ट जाता. एका तेंपाचेर चलयां परस चलो जल्माक येवप हें श्रेश्ठ मानलें वतालें. ही मानसिकता आतां गोंय राज्यांत पुसून उडयल्ल्याचें स्पश्ट जाता. भुरग्यांक पोसके घेवपाच्या एका अहवालांतल्यान हें स्पश्ट जालां. गोंय राज्यांत 2018 ते 19 ते 2024 ते 25 ह्या 7 वर्सांत एकूण 128 भुरग्यांक पोसके घेतल्यात. हातूंत चल्यांचो आंकडो 52 जाल्यार चलयांचो आंकडो 76 आसा. गोंयांत बेरोजगारी वाडल्या हाका पुरायपणान सरकार जापसालदार आसा. वेंचणुके वेळार भाजपान 70,000 सरकारी नोकऱ्यो दितले अशें आश्वासन दिल्लें. मात तें आश्वासन पुराय करपाक भाजपाक अपयश आयलां अशें विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव सांगता. गोंयांत नोकऱ्यो आसा ताचो तरणाटे फायदो घेनात अशें विधान मुख्यमंत्र्यान केल्लें. देखून मुख्यमंत्र्यान नोकऱ्यां खातीर तरणाट्यांक दोश दिवचो न्हय अशें मुख्यमंत्र्याच्या विधानाचेर युरी आलेमांव उलयतालो. राज्यांत बेरोजगारी वाडल्या हाका पुरायपणान सरकार जापसालदार आसा. वेंचणुके वेळार भाजपान 70,000 सरकारी नोकऱ्यो दितले अशें आश्वासन दिल्लें. तें आश्वासन पुराय करपाक भाजप सरकाराक अपयश आयलां अशें विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांवाचें म्हणणें आसा. गोंयच्या खाजगी कंपन्यांनी गोंयकारां खातीर 80% आरक्षण दिवपाक जाय अशी मागणी केल्ली. मात ह्यो खाजगी कंपनी भायल्या राज्यांत नोकऱ्यो जायराती दितात अशें तांचें म्हणणें. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह 4 ऑक्टोबराक गोंयांत येतलो. ह्या दिसा श्यामाप्रसाद मुखर्जी इंडोर स्टेडियमाचेर सांजेच्या 4 वरांचेर अमित शाह हांचे हस्तुकीं म्हजें घर ह्या येवजणेचें उक्तावण जातलें अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिली. तशेंच हेर कांय प्रकल्पांचें अमित शाह व्हर्च्युअल उक्तावण करतले अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. दसरो म्हणटकीच रोजांक खूब मागणी आसता. दर वर्सा दसऱ्याक 2 दीस आसतना कर्नाटकांतल्यान दिवचलच्या बाजारात रोजांची व्हडा प्रमाणात आवक जाता. अंदू बाजारात रोजांचें प्रमाण समाधानकारक आसा. सध्या 80 ते 100 रुपया किलो अशे रोजांचे दर आशिल्ले. बुधवारा बाजारात रोजांची मोठ्या प्रमाणात आवक जातली अशें विक्रेत्यां कडल्यान कळिल्लें. दुसरे वटेन थळाव्या मळ्यांनी फुलपी रोजांनी मात आजून बाजारात तांची आवक जालेली ना. कर्नाटकांतल्यान आयिल्ले हे रोजांची व्हडा प्रमाणात दिवचल बाजारात विक्री चालू आसा.